फाटल्या जवळजवळ दोन ते तीन वर्ष ऑन डॉट म्हणजे जो टाइम सांगता त्या टायमार येवपाचे काम करता पण हांगसर आज येवपाक फक्त साधारण अशी 20 मिनटां लेट झालो. इतले सगळे की म्हज्या गावात एक टिचर स्टाफांचो रिटायर जातालो आणि ताजो फेलिसिटेशन प्रोग्राम दवरलो आणि त्या प्रोग्रामात थंय साधारणशे एक पाऊण वर असे पाऊण वर आणि एक म्हटल्यार सगळे 40 टिचर्स एकूच हायर सेकंडरीचे जवळजवळ 40 स्टाफ बशिल्ले आणि त्यामुळे तांकां एक मेसेज दिवपाक जाय आशिल्ली आणि तांकां मेसेज दिवपाक जाय आशिल्ली कारण कितें आसा टिचर म्हणना फुडें दे आर द बिकॉज ऑफ सोसायटी समाज कसो आसलो खंयच्या गांवांतलो हें घडोवपाचें काम जर कोण करता जाल्यार ते टिचर्स करतात आणि त्यामुळे तांचे कडेन तशें कांयशें सविस्तर करचें उलोवपाक आशिल्लें म्हणून हांगासर येवपाक थोडोसो उशीर जाता आसा पूण हांगा येयल नंतर उमेद जाली त्या बारावेल्यान चलत आयलो आणि पयर दोनी सायडी पयलें जाता त्या शेतोळी ना आतां तें फक्त खारें उदक आणि हे बांदाचे काम जे आसा पण हेचे आम्ही जवळजवळ 1.25 कोटी रुपये खर्च करून सांगतले म्हाका कॉन्ट्रॅक्टर आमचो होमकार जो आसा ताका विनंती आसा सामकी ऑन टॉप प्रायोरिटी शैलेशान विनंती आसा आमची इंजिनियर ऑन टॉप प्रायोरिटी हे काम मुखारे 6 ते 8 म्हयन्या भितर म्हणजे फुडले सिजनांनी उरपाक जायना तुजे नोव्हेंबर डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी मार्च एप्रील मे 7 महिन्यांक ऑन वॉल फुटींग हे काम असे पूर्ण जावपाक जाय कारण लोकांक एक गॅरंटी आणि खात्री दिवपाक जाय आम्ही की येस मुखारे सिजन आम्ही रोयत जायचे म्हणून जे कितें पिकावळ घेवपाक जाता ते आमी रोवपाक घेवपाक म्हणजे पुढाकार घेतल्यान करतले अशें म्हणून सगळे गांव म्हाका म्हजी एक विनंती जशें शिरोडे गांव आसले तशें म्हणटय बी हांव उजगांव म्हणचे ना कारण उजगांव काय न्हंय जरी आसली जाल्यार थंयचो डेमोग्राफी आनी तें सगळें वेगळें आसा पूण मडकय आनी शिरोडे हे जुने खूब नातें आसा आनीक म्हाका जर म्हजे बरोबर याद जर बरोबर आसत जायत जाल्यार शिरोडेचो तुका दवरलो आनीक मडकयची कायल अशी तर म्हणटाले कारण मडकयची कायल आनी शिरोडे दवरलो अशें म्हणून जाणटेले पयलीं म्हणटाले ते नातें आनी तातूंतल्यान हे मुखार अशें ना अशें चित्र आशिल्लें पूण सोड त्या हेतून न वता आमी शिरोडे आनी मडकय समांतर कित्याक म्हटला आमचे कडेन जवळजवळ 17-18 खाजना आसा तुमचे कडेन आमचो जुवारी न्हंयच्या सौभाग्यान जुवारी न्हंयच्या सौभाग्यान आमी निरंकाल वेकडे गेले जाल्यार न्हंय ना पूण हेवटेन आमकां हे 2-3 गांव जे आसा पळय हे गांवांक आमकां न्हंयचें सौभाग्य लाभिल्लें आसा आनी न्हंयच्या देगेन आमकां खरें म्हटल्यार खूब मोठी संपत्ती ह्या उदकाच्या निमित्यान माध्यमांतल्यान आमकां खूब मोठी संपत्ती जल संपत्ती आमकां मेळिल्ली आसा त्यामुळे हे उदकाचो वापर जो आसा पळय न्ही तो बरे पद्दतीन करपाक जाय आणि नंतर मागीर तातूंतली मेक सांगता मुखार एक म्हटल्यार आमकां फिशी कल्चर जे म्हणटा पळय मत्स्य संपदा त्याच्या खातीर केंद्र सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणांत मदत जावंक शकता ती आमी घेवपाक पळोवपाक जाय शेती संबंदी सरकाराकडे आदार जाता केंद्र सरकार आदार जाता गोंयच्या सरकारा कडेन आदार जाता पूण जो पर्यंत आमदार पुढाकार घेवन तूं मदत करना मशीन दिलें हार्वेस्टींग नंतर मागीर प्लावींग मशीन दिलें त्या नंतर मागीर कापणी करपाचें मशीन दिलें हे सगळेचे जो पर्यंत एखादी लोकल एमएलए तो मागीर सुभाष शिरोडकर आसूं किंवा तुमचो सुधीन ढवळीकर आसूं किंवा त्यावटेन प्रेमेंद शेट आसूं मये जो पर्यंत अशा प्रकारचो आदार मेळना तो पर्यंत शेती जावंक शकना आणि म्हाका याद जाता हांव कॉलेजीत आसतना हांगा एक बस चालू थंय
ताजे पयली एक वर्स आमकां बस नाशिल्ली तसोच हांवें चवकशी केली की केन्ना हो बंधारो बांदिल्लो नाय म्हणून बंधारो पोर्तुगीजांक नुस्तेकर पूण सगळे तेचे सादरीकरण केले 73 आनी त्या नंतर भुरगोळ झाले की 81-82 प्रताप सिंग रावजी राणे हांगायलो आनी ताणे ते मुखार व्हेले म्हणून आनी जेन्ना हो बंधारो मानस बांदली तेन्ना ती बस चालली आंगलेरू बस आनी ताचेर सगळ्यांत मॅक्झिमम जर ताजो फायदो कोणी घेतला जाल्यार आमी त्या रावले कॉलेजी वचताले भुरग्यांनी आनी कॉलेजी वचपाक आमकां आनी बशी नाशिल्ल्यो एकूच ही बस नाजाल्यार आमी पणजे वचपाचें फोंडे वचपाचें चालो बांदोडेच्यान मडगयच्या लोकांनी एक तर माडोळा कडेन वचपाचें आनी आमी वचपाचे दावणेचे बांदोडेचे सगळे फोंडे चलत जाताले आनी थंयच्यान बशीर वचून सातां वचून चोकडे कॉलेजी वताले अशे जवळ जवळ 80-90 भुरगे आशिल्ले हे हांव उलयत ते 74 आसले खूब जाण आतां जे 50 आसता जल्मूय जालो नासतलो पूण सत्य परिस्थिती एक आसा की तेन्ना पसून ह्यो सगळ्यो गोश्टी चालू आसा शेतकरी हे सगळे सांबाळटालो आज ती परिस्थिती ना आज गव्हर्मेंटान काम केलां आनी गव्हर्मेंटाच्या माध्यमांतल्यान तांचो आधार मेळ्ळे शिवाय ह्यो गोश्टी शक्य ना हांव सांगता शक्य ना कुळागरां शक्य ना बाकीच्यो गोश्टी आमी म्हणटा अग्रिकल्चर वाडोवपाक जाय पूण अग्रिकल्चर तूं वाडयतलो जाल्यार पयली म्हणजे जी आर्थीक मदत अग्रिकल्चरान वाडपाक जाय ती सारकी मेळपाक जाय आनी देश आनी गोंय खरें आतां विकसीत जाल्लें आसा हें तुमकां सांगपाक एक भविश्यकाळ लागपाक हें तुमकां दोळे मुखार दिसता मडकय मतदारसंघ तर जवळ जवळ 1996 डेव्हलपमेंट खूब जाल्लो आसा आनी त्या खातीर तो सदांच सगळ्यो निवडून फक्त तो डेव्हलपमेंटूच करना त्याच बरोबर जे आयच्या तरुण पिढी आसा तरुण युवक आसा तांकां योग्य मार्गदर्शन करता शिक्षण क्षेत्रांत बरें योगदान दिता आयज तेंच्यानी डॉक्टर इंजिनियर अशे नर्सी अशे खुबशे असो विकास ह्या मडकय मतदारसंघान केल्लो आसा आनी आयज तेजे गोंयाक एक बरो पुरुश म्हणून नांव घातलेले आसा खूबच जाली रवी मानशेचे काम जावपाक जाय जावपाक जाय शेतकरी म्हणटाले पण ही शेतकरी जी कमिटी आहा तेंचे कडेन हे बांद बांदपाक तेजे कडेन इतको फंड जायनासलो आनी काम पेंडींग बरात आसलेले आनी तेजे लॉस शेतकऱ्यांक जाताले 3-4 वर्सां जाली शेत पाडीत आसा पूण शेत रोयनासले कित्याक उदक पावसान भरतले आनी बाकीच्या दिसांनी जे हायटायड आसा म्हणजे उदकांना उदक भरताले ना उदक भितर पडटाले आनी शेत रोवपाक जायनासले पूण ही आमचे आमदार हेच्या मनांत सदां विचार आसता लोकां खातीर कशें काम करपाचें कशें शेतकऱ्यांक फुडें व्हरपाचें शेतकऱ्यांचे कशें बरें जातले हे विचार तेंचे सदांच मनांत आसा